नमस्कार. आयज सकाळी जवळ जवळ 9 वरांचेर हांगा उजगांव, पार उजगांव म्हणटा थंय शितलबारा कडेन हांगासर एक एक्सिडेंट जालो. एक भुरगो खोतडेचो सोमनाथ थानेकर हो आयडीन कामां आसतालो. तो सकाळ फुडें कामाक वयतालो तेन्ना हांगासर टू व्हिलराक एक वायल्ड बोर म्हणटा आमी रानडुकर ताका गाडयेक आदळ्ळो आनी तो पडलो आनी ताका रोखडोच मागीर सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान शिफ्ट केलो. आमी ताकाय पळयलो तेन्ना ताका हाताकूय फ्रॅक्चर जाल्लो आसा आनी जो वायल्ड बोर आहा तो इंजर्ड जालो. मागीर त्या उपरांत फॉरेस्टाचे लोक हांगासर पावले आनी त्या उपरांत वायल्ड बोराक ट्रिटमेंटाक व्हरतानाच ताका डेथ आयली. सो आमी जेन्ना फॉरेस्टा आरएफओक कॉन्टेक्ट केलो तेन्ना ताणें सांगलें की जें कॉम्पेन्सेशन आसा त्या प्रमाणे पंचनामा केल्या उपरांत जें कॉम्पेन्सेशन आहा तें जो इंजर्ड आहा ताका मेळटलें म्हणून. आनी हो जो इन्सिडंट आहा हो उसगांवच्यान तो येतना, फोंड्या वटेन येतना हांगासर जाल्लो आसा. उसगांवच्यान प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.